मोगाच्यानो हांव पास्कोल ते चिकारी. मोगाच्यान तुमी सगळे जाणां कार्नावालाचो सिजन स्टार्ट जालो. कार्निवाल म्हटल्यार खेळ. इट्स रेनिंग खेळ. जायते डायरेक्टर खेळाचे आपणाचे खेळ घेवन आयल्यात तुमच्या मुखार दाखोवंक आपणाचे वजनादीक 3 पाट्यो. मोगाच्यानो एवरी इयर लँड सिजन स्टार्ट जावचे पयलीं कार्निवालाक आमचे जे डायरेक्टर आसात खेळाचे ते मोगान आपले खेळ काडटात, नवे नवे भुरग्यांक हाडटात, आपणाच्या खेळांक घालतात आनी तुमकां सगल्यांक उर्बेन दवरतात. मोगाच्यानो खोशी भोगता सांगोंक की आतां दोन वर्सां जालीं तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा पासून खेळांक सपोर्ट करता. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवान खेळ काडून व्हरून बार्देसच्या लोकांक पासून दाखयले आनी तांकां खेळ कितें म्हणटा ते दाखयले. वालोर तियात्र अकॅडमी गोवाक हे खेळ तांणी आमच्या सावथाकसून नॉर्थ गोवाक व्हेले म्हणून. मोगाच्यानो हांवें जायते कलाकार हाडल्यात, म्हज्या तियात्रान नवे कलाकार इंट्रोड्यूस केल्यात आनी जायते कलाकारांक हांवें हाडल्यात ते जावन आसा खेळांतसून. हांव सगल्या डायरेक्टरांचे खेळ पळोवपाक वयता, आख्खे गोंयभर भोंवता आनी खेळांतले हांव म्हजे एक्टर चूज करता आनी तांकां तियात्राचो पाल्प दाखयता. खोशी भोगता म्हाका सांगपाक की खेळांतले हांवें हाडलेले आयज डायरेक्टर जाले. आयज कॉमेडियन रिश्टन, कॉमेडियन जॉयल हे खेळान आसले पूण हांवें खेळांतसून तांकां म्हज्या पालकां तियात्रान हाडून आयज ते डायरेक्टर जावंक पावले. खोशयेन आनी उर्बेन भोगता म्हाका सांगपाक की हांवें हाडलेले कलाकार आयज एक्टर आनी जायते डायरेक्टर जाले म्हणून. मोगाच्यानो खेळ म्हणजे आमचे गोंयकारांची परंपरा. मोगाच्यानो आनी एक म्हाका खोशी भोगता सांगपाक हांव खेळांक सारकोच सपोर्ट करता. खेळ म्हटल्यार आमची परंपरा ते तुमी जाणात आनी जेन्ना खेळ सुरू जाता ते 5 दीस पयलीं हांव म्हजो तियात्र पासून बंद करता इन सपोर्ट ऑफ द खेळ. कार्निवालाच्या दिसांनी आमचे तियात्र न्हय पूण आमचे खेळ चडोवंक जाय. खेळांक वालोर आसा तितलो तियात्रांक आसना. तियात्र आमचे वर्सभरूच चलता पूण आमचे खेळ म्हणजे आमची परंपरा. मोगाच्यानो हांवें ह्या व्हिडियोन जायत्यो तुमकां पोस्टर घातल्यात आनी जायते डायरेक्टराचे खेळाचे पोस्टर घालून डेटी घातल्यात. तुमी ते खेळ पळोवंक वयचे आनी ह्या खेळांक सपोर्ट करचे, कित्याक खेळ म्हणजे सारकी काय भोगता आनी जायते नवे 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 कलाकार उठपण जातात. मोगाच्यानो विनंती तुमकां फाल्यांच्यान म्हणजे 13 तारखेर सावन ह्यो खेळ सुरू जातात आनी सारके वायब्रंट सुरू जातले हे खेळ 14 तारखेच्यान. 14, 15, 16, 17 ह्या तियात्राक आमी खेळाक वचपाचे आनी आमचे उर्बेन भरपाचे आनी आमी खेळांक सपोर्ट करपाचे आनी ताळयो मारपाचे, उर्बेन भरपाचे आनी वचपाचे आनी तांकां सगल्यांक उमेदीत धरपाचे. देखून मागता पळयात आमचे गोंयचे खेळ.